बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमकां समेस्तांक दैवी कलोरेतीर मंदिरा तर्फेन प्रणाम नामान आनी काळजांतावन हार्दिक स्वागत. देवाचें उतर म्हणटा, तुमी देवाक चड मोगाची देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. एफेसकारांक बरयलें पत्र आवस्वर 5 वळ 1. तुमी देवाक चड मोगाची देखून देवाच्या हाजरपणांत आमी आमचो वेळ करया आनी ताचे सारके जावंक आमी प्रयत्न करया. भोव पवित्र येवकरिस्तीचें आराधन करून सोम्याच्या हाजरपणांत आमी आसतना ताच्याच सारक्याची जावन रचन जाल्ली आमी चड आनी चड ताचे सारकें आमी जातल्या. तर आमी घावया गीत आमच्या कोंकणी भक्ती गितां ह्या बुकांत R31 ऑन पेज नंबर 377 377. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजो मोग सोम्या रुचीक अमृत, तुजो वैभव नाटापी. तुजो मोग सोम्या रुचीक अमृत, तुजो वैभव नाटापी. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुता वाशेता. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुता वाशेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजे विन
विन्ना कोण म्हाका आसरो, तुजे विन्ना का म्हाका दुसरो. तुझे विण कोण म्हाका आसरो, तुझे विण का म्हाका दुसरो. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. दोन्ही हात वयर कर म्हणया. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. संपूर्ण विश्वास आमी आमच्या सम्याचेर दवरया. ताच्या मोगाचो शिवर आमचेर देवचो आमी अनुभव करया. देवाचो मोगाचो शिवर आमचेर देवान येता आसतना आमी आशिर्वादान ग्रस्त जातल्या आनी देवाच्या आशिर्वादां खाल आमी जियेत आसतना ह्या संवसारांत हर एक समृद्धी, हर एक ग्रेसकाय, हर एक संपन्नता, हर एक भरती आमी अनुभव करतल्या. किर्तनाच्या बुकांत 9:1 किर्तन आसा. ह्या किर्तनाक आमी संरक्षणाचें किर्तन आमी म्हणटा. सांगतास हें एक आशिर्वादाचें किर्तन जावन आसा. हें किर्तन अशें आरंभ जाता, जो मनीस परमोन्नताच्या आसऱ्या खाल रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेन जियेता. आनी अशें म्हूण दर्शन वेता तें किर्तन. कसलीं आशिर्वादां तसल्या व्यक्ती थंय, तसल्या मनशा थंय, तसल्या भावा थंय, भयणी थंय व्हाळोन येतात. खंयच्या थरान तो समृद्धी जडटा, ग्रेसकाय जडटा, संरक्षण जडटा, वाडावळ जडटा. हर एका वाटेन तो यशस्वी जाता, सुफळ जाता, फळां बरी जाता. तोच एक आशिर्वाद जाता, हेरांक तो आशिर्वादीत करता. आनी ताच्या जिवितांत कशें ताका लांब आवक मेळटा. देवाचें हाजेरपण हर एका घडये ताच्या जिवितांत अनुभव करता तें आमी वाचता. देखून आमी हो आयताराचो दीस, सम्याचो दीस, साबताचो दीस सम्याच्या हाजेरपणांत आमी करसून ताची स्तुती करून, ताजे होगलाप दिवन, ताजें आराधन करून करशीत आसतना खरेपणी आमी देवाच्या आशिर्वादांचें जिवीत जियोंक आमकां साध्य जाता. देखून सम्याच्या हाजेरपणांत जियेत आसतना सम्याक आमी उलो मारया. इरुवबनागी इरुवात नीनु ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ. सम्याच्या हाजेरपणांत आमी आसतना सम्याक आमी म्हणया, खरेपणी सदांचो जिवाचो देव तूं जावन आसाय. जिविताचो आरंभ तूं म्हज्या जिविताचो शेवट तूं. म्हजें जिवीत तुजें थंयच आसा. हांव खातां, जेवतां, भोंवतां आसां तर सगळें तुजें थंयच. तुज्या वेंगेंत, तुज्या गोपांत, तुज्या ताळव्या हाताचेर, तुज्या काळजाच्या गुंडायेन, तुज्या मोगांत, तुज्या हाजेरपणांत. तुजे भायर हांवें गेल्यार बरी ना, वयर सोडून हांव आकाशाक गेल्यार तरी थंयसर तूं आसाय. गूढ पाताळाक हांव देंवल्यार थंयसर तूं आसाय. सुकण्यांचे पाकाटे घेवन हांव उबोन खंय गेल्यार तूं आसाय. खंय म्हज्या आवयच्या गर्भांत तुवें म्हाका अद्भुत रितीन रचलाय. सदांच म्हाका तुज्या ताळव्या हाताचेर दवर तुवें म्हाका सुरक्षेत सांबाळलाय. म्हजें रोपणें सयत, म्हजें सगळें सारकें, म्हजें वणदी तुज्या ताळव्या हाताचेर तुवें कांतयलाय. तुज्या भोव पवित्र काळजांत तुवें म्हाका जागो दिलाय. आनी तसल्या वर्त्या देवा, महान देवा, म्हजो हात धरून तूं चलय. आमच्या कांताराच्या बुकांत H66 दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितां आमी काडया. H66 तुमकां सबार जाणांक हें गीत भोव मोगाचें, भोव अपुर्बाचें, वर्त्या दैवीक अनुभवांचें. देखून देवाच्या हाजेरपणांत देवाचो अनुभव जावन देवा लागींच स्ವಂತ उतरांनी आमी उलोवया. इरुवनागी इरुवात नीनु. H66 ऑन पेज नंबर 106, पान नंबर 106.
कंतार नंबर H66. होय, व्हडा भक्तीपणान व्हडा उमेदीन पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाकाल हे गीत आमी गावया. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ Hallelujah. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. देवा घरका आनी होगळा दिवन कितले कारण आसा आमकां. ह्या कोरोना व्हायरस करगा वेळा आमकां राखला आनी सांबाळला, मोर्चे आसले आमकां राखला आनी सांबाळला. कितलेशे जाण मरण पावले, कितलेशे जाणांचे बिझनेस लॉस जाले, कितलेशे जाणांनी पयशे होगडायले, कितलेशे जाणांनी काम होगडायले, कितलेशे जाणांनी तांच्या मोगाच्या आवयक, आपल्या बापायक, मोगाच्या पतीक, पतीने, भुरग्यांक होगडायले. पूण देवान म्हाका आनी तुका सुरक्षीत दवरला, आमच्या मोगाच्या मनशां सगळ्या संवसाराक सुरक्षीत दवरला. आमच्या जिवितांत आयिल्ले कस सोसूंक आमकां कुरपा दिल्या, मरणांतले ताणें आमकां वाटयला. त्या देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप आतां आनी सदां सर्वदा. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ದಾರಿಯ ಮಾಡಿದೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಶನಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಶನಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಅಲ್ಲೇಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲೂಯ आंज बटव्यान सोन बकर मोरियमाय सोन बकर सांता भक्तां सोन बकर सर्गीच्या दोळबरा सोन बकर निरंतर देवा हर गाणी मुक्लामली काळजाच्या गुंडायतो तुझ्या स्वंत उतराने देवा हर गाणी देवा हर गाण का देवा होगळाप तुका देवा तुझ्या म्हाका जीव दिल्या तुझ्या म्हाका वांस येयल्या तुझ्या म्हाका संरक्षण केल्या म्हज्या आवय बापायक म्हज्या भावा भयणी म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यान दिल्या बरें शिका बरो भावार्थ विश्वास बरो भावार्थ दिल्या पासून जिवितांत सर आशीर्वादा भोग केल्या पासून तुझ्या जाळे पासून तुझ्या काकुती पासून तुझ्या मोगा पासून तुझ्या सर आशीर्वादा पासून हर गान तुका होगळाप तुका छय छय तुका हालेलुया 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 Adonai, all powerful, mighty God, El Gibor, Jehovah Jireh, Yahweh Yireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, God the healer, El Shaddai, everything is possible for you. Nothing is too wonderful for you. Thank you, Lord. Praise you, Lord. We adore you, Lord. We glorify you, Lord. Yeswe stotra, Pidadevare stotra, Pavitra Atmare stotra. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. आशीर्वादां आज बोपोई सक्रामेंताच्या हजरपणान मोगाचे न्हू आमी आशीर्वादां आशिर्वादीत ह्या विशयान चड आनी चड नियाळ करया आमी जेन्ना समयाच्या हजरपणान जियेता तितलें आमच्या जिवितांत आमी आशिर्वादां जोण घेवन जियेता आशिर्वादां खाल जियेता आशिर्वादांच्या सावळेन जियेता आनी आमीनसी एक आशिर्वाद जाता आनी आमचे थंय सबार जागे सबार संगती सबार संस्थे सबार मनशां सबार आशिर्वादीत जातात आमी कीर्तन 9:1 आमच्या मुखार दवरून काडया पवित्र पुस्तकांत कीर्तन 9:1 कोंकणी पवित्र पुस्तकांत पान नंबर 1040 हांगासर कीर्तन 9:1 आसा 91 ह्या कीर्तनांत आमकां कशें देवाची आशिर्वादां आमची खण घेवयेत म्हणलें आमकां वाचूंक मेळटा हांगासर आसा कीर्तन हें कीर्तन आमी फर्स्ट पर्सनान म्हणजे प्रथम व्यक्ती जावन आमी तें म्हणया थंयसर जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता म्हणून आसा त्या जो मनीस म्हणलो शब्द काडन हांव म्हणलो शब्द थंयसर घालन आमी वाचया आनी नियाळ करया पोपोई सक्रामेंताचेर तुमीची दिश्ट केंद्रीत करणी संगीत हांव परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावतां हांव परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावतां हांव सौर पदवीधराच्या सावळेंत वस्ती करतां हांव सौर पदवीधराच्या सावळेंत वस्ती करतां हांव सर्वेस्पराक म्हणटा म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें हांव सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विस्वास तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विस्वास तो म्हाका निवारतलो शिकारेच्या पासांतलो तो म्हाका निवारतलो शिकारेच्या पासांतलो
आनी मारणांतीक पिडेंतलो आनी आनी मारणांतीक मारणांतीक पिडेंतलो आपल्या पाकांनी तो म्हाका धामतलो आपल्या पाकांनी तो म्हाका धामतलो ताच्या पाकाट्या पंदा म्हाका आसरो मेळटलो ताच्या पाकाट्या पंदा म्हाका आसरो मेळटलो ढाल आनी खावच ताचें विस्वासीपण ढाल आनी खावच ताचें विस्वासीपण रातीच्या आकांतांची दिसा वेळार उपतेल्या बाणांची कसलीच भिरांत म्हाका आसची ना रातीच्या आकांतांची दिसा वेळार उपतेल्या बाणांची कसलीच भिरांत म्हाका आसची ना काळो कांत भोंवतल्या मारीचे पिडेक दोनपराचे नाश करतल्या खरगांक हांव भियोवचो ना काळो कांत देंवतल्या मारीचे पिडेक दोनपरांचे नाश करतल्या खरगांक हांव भियोवचो ना म्हजे कुशीक 1000 जण मरण पडटीत आनी म्हज्या उजव्याक 10,000 म्हज्या कुशीक 1000 जण मरण पडटीत आनी म्हज्या उजव्याक 10,000 तरी म्हजे सरशी कसलेंच वायट पावचें ना तरी म्हजे सरशी कसलेंच वायट पावचें ना खरेंच हांव म्हज्याच दोळ्यांनी पळयतलो खरेंच हांव म्हज्याच दोळ्यांनी पळयतलो आनी नश्त्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलो आनी नश्त्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलो कित्याक सर्वेस्पर म्हजो आसरो कित्याक सर्वेस्पर म्हजो आसरो परमोन्नाथ देवाक हांवें म्हजें कोटें करून घेतलां परमोन्नाथ देवाक हांवें म्हजें कोटें करून घेतलां कसलेंच वायट म्हजेर येवचें ना कसलेंच वायट म्हजेर येवचें ना मारीची पिडा म्हज्या तंबा सरशी पावची ना मारीची पिडा म्हज्या तंबा सरशी पावची म्हज्या ना सगळ्या वाटांनी म्हाका राखच्याक म्हज्या सगळ्या वाटांनी म्हाका राखच्याक आपल्या दुतांक देवान आज्ञा दिल्या आपल्या दुतांक देवान आज्ञा दिल्या फातराक म्हजो पांय आदळना जावच्याक फातराक म्हजो पांय आदळना जावन आपल्या हातांनी ते म्हाका सांबाळून धरतले आपल्या हातांनी ते म्हाका सांबाळून धरतले सिंहाचेर आनी सर्पाचेर हांव चलतलो शिवाचेर आनी सर्पाचेर हांव चलतलो तरुण सिंहाक आनी नागाक हांव मस्तितलो तरुण शिवाक आनी नागाक हांव मस्तितलो देव म्हजो मोग करता देखून देव म्हजो मोग करता देखून देव म्हाका निवारतलो देव म्हाका निवारतलो देवाचें नांव हांव वळखता देखून देवाचें नांव हांव वळखता देवूच म्हाका राखतलो देवूच म्हाका राखतलो हांव देवाक उलो मारतना हांव देवाक उलो मारतना देव म्हाका जाप दितलो देव म्हाका जाप दितलो आकांतान देव म्हज्या लागीं आसा आकांतान देव म्हज्या लागीं आसा देव म्हाका निवारता आनी म्हाका सन्मान करता देव म्हाका निवारता आनी सन्मान करता लांब आवक दिवन देव म्हाका दोदोशी करता लांब आवक दिवन देव म्हाका दोदोशी करता देवाचें तारण पळोवंक म्हाका फावो करता देवाचें तारण पळोवंक हालेलुया होसाना हालेलुया म्हाका हे परी हें कीर्तन आमी वाचूंक फावो आनी ह्या किर्तनांतल्यो बसवण्यो आमचे घेवंक फावो आपणावंक फावो वी मस्ट क्लेम एवरी ब्लेसिंग इन दीस साम एंड देन the blessings of the Lord will flow into us. We will live under the shadow, under the protection of these blessings, and we will be a blessing by ourselves, and we will be a blessings to others, and the whole world, the whole universe will be blessed by you. Hallelujah. What a great calling that we have. केदवर्ते आपोणे केदवर्ते एक देवाचें आशीर्वाद म्हाका तुका आसा देखून आमी घावया हें गीत संतोष पावा उल्हास पावा सर्गींत थावन संदेश आयला देव तुजो मोग करता हालेलुया कीर्तन ह्या आमच्या कंताराच्या बुकांत दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत H 39 on page number 92. संतोष पावा उल्हास पावा सरगार तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरगार तावून संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता तुझो नीज गवळी तूं म्हजी मोगाची शेळी हांव तुजो नीज गवळी तूं म्हजी मोगाची शेळी तुका सोदून
सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला तुका सोदून आयला तुका देखून खुशाल झाला संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावून संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता व्हरत्या संतोषान गावया व्हरता आनंदान हो संदेश आमच्या काळजान जगोवन दवरया सांडून गेल्यांक सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो हांव तुझो मोग करता सर्गी राजाक आपूण व्हरता हांव तुझो मोग करता सर्गी राजा आपूण व्हरता संतोष पावा उल्हास पावा सरगार तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावून संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता संतोष पावा उल्हास पावा सरगार तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावून संदेश आयला होय मोगाच्यान सरकारांत संदेश आयला तो निरंतर येवनूच आसा जशें एक भरोन वमतूंची न्हंय वाळटागी त्या थरान देवाचें आशिर्वादां आमच्या जिवितांत वाळूनच आसात देखून मोगाच्यान आमी संतोश बरी जावया उल्हास बरी जावया आमच्या जिवितांत जायते कश्ट अनवरां समस्ये पिडाशिडा तातवार कामाचो तातवार या पयशांचो तातवार एका बऱ्या घराचो तातवार या तरणाट्यांक परिक्षेंत पास जावचो तातवार या पास जाल्ल्यांक परिक्षेंत उत्तीर्ण जाल्ल्यांक यशस्वी जाल्ल्यांक काम ना म्हणलो तसलो तातवार या कामाच्या जाग्यार प्रमोशन ना या बरो सांबाळ ना असलो तातवार या रीण काणगेले पाटीन दिवंक जायना तसलो तातवार या सारक्या प्रायेक आपणे स्विकार कर एक काजर जावंक सैरीक असो तातवार एका जिविताच्या सांगातीचो या सांगातिणीचो सांगात्याचो तातवार या जिवितांत काजरी जिवितांत शांती समाधान असो तातवार कोटमांत असल्या समस्या वरवीं वय दादोसकायचो तातवार या जिवितांत खंयच्याय तराचो तातवार पिडा शिडा या कश्ट अनवरां मोगाच्या मनशांची पिडा या मोगाच्या मनशांचे कश्ट अनवरां विजा ना जावची या पासपोर्ट ना जावची या परगांव वचोंक जायना जावची या जायते येवजणे गेल्यात पंथा पावोंक जायना असल्या कश्टा संकश्टांत आसतना तरी समी देव आमकां बसयता सर संगतींनी देव आमकां पावता म्हणून देखून मोगाच्यान आमी संतोष पावया आमी आनंद पावया समियाच्या हजरपणांत कित्याक देव जावन आसा एल शडाय उत्पत्ती बुकांत आमी वाचता 17व्या वस्वरांत एका वळीर बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 17 वर्स 1 सोमियान बसयला हांव एल शडाय सर पदवेदार म्हाका असाध्य म्हणजे कितें आसा गी म्हणून तो 18व्या वस्वरांत 14व्या वळीर चॅप्टर 18 वर्स 14 ही आसस तो विचारता तुका देवाक साध्य म्हणजे कितेंच आसा गी देवाक साध्य म्हणल्यार कितेंच ना म्हाका देवूच आमकां म्हणटा सर संगती हांव वदक सोन दितलो जेनेसीस 22:14 उत्पत्ती बूक 22:14 विवळ सर्वेस्पोर देव सर संगती वदक सोन दिता आपणाचें दर्शनच आमकां तो फावो करता त्या देवातय आमी संतोष बगया आमी आनंद बगया आनी हो देव कितें आशेता आमी आमच्या जिवितांत आशिर्वादांचें जिवीत जियेजें म्हणून तो आशेता God wants us to live a life of blessing
आमी वाचता द्वितीय बुकांत 30 स्वरांत 19 बडीर बुक ऑफ ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 19 30 वर्स 19. आकाश आनी पृथ्वी तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुमच्या मुखार दवरतां. जिवीत वेंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात. आकाश आनी पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. जिवीत वेंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात. पळय मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितांत जिवीत आनी आशिर्वाद सांगता वेता, मरण आनी शिराप सांगता वेता. म्हणजे शिराप म्हणजे मरण, आशिर्वाद म्हणजे जिवीत. ह्या संवसारांत भरोन वमतोच्या बापान जिवीत आनी ह्या संवसारांतल्या जिविता उपरांत सासणाच्या सासणाक बाळचेत असलें जिवीत आमकां देवाच्या आशिर्वादा खाल मेळटा. देवाच्या आशिर्वादांत आमी पयस सरता आसतना चड आनी चड आमच्या जिवितांत शिराप, चड आनी चड आमच्या जिवितांत तत्वार, काळोख, अंधकार आनी मरण आनी ह्या संवसाराच्या जिविता उपरांत सासणीक मरण आमचें जाता. देखून आमी आमच्या जिवितांत आशिर्वादाचें जायजें म्हणून देव आशेता. आनी हे आशिर्वाद तो आमकां हर एकल्यांक तो फावो करता. न्हयच आनी आदाम आनी एवेक देवान आशिर्वाद केले, आब्रामाक देवान आशिर्वाद केले, आमकां हर एकल्यांक देव आशिर्वाद घालता. ह्या आशिर्वादांचो एक रूपकार, एक संकेत आमकां आसा उत्पत्ती बुकांत 12व्या वसरांत पयल्या वळीरता. आब्राहामाक सर्वेस्पर देव म्हणटा, भायर सर तुज्या दायज्या गोत्रा मदलो, भायर सर तुज्या मायगांवांतलो, भायर सर तुज्या आवय बापायच्या घरांतलो, आनी हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी हांव तुका एक आशिर्वाद करतलो. म्हाका जनो देवाच्या काळजाचो अत्रेग, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची आशा आवडे जावन आसात म्हाका तुका आशिर्वादीत करच्याक आनी म्हाका तुका एक आशिर्वादाची सुजर करच्याक. देव आशिर्वाद घालता आसतना आमीच एक आशिर्वाद जाता, आमी आशिर्वादाची जर आमी जाता. ह्या संवसारांत आमी पळयता कोणी कितें दिता जाल्यार कसल्या एका फायद्या खातीर ते दितात. आमी म्हणटा एक आपुरबायची सांगणी आसा, कोंगणो सयत आवरांत बेस्टोस व्हाळोन वचना खंय. कोंगणो आवराक उडता आनी थंयसर उपेता जाल्यार व्हड रिस्क घेता, व्हड आपायाक फूड करता. कित्याक त्या आवरांत कितें तरी नाल्ल गी कसले फळ वस्तू गी कितें मोलादीक वस्तू व्हाळोन येत जाल्यार ती आपणावच्या खातीर तो रिस्क आपाय घेता. तर आमचो सोरेस्पर देव आमकां आशिर्वाद दिवन आशिर्वादीत करता जाल्यार कसल्या कारणां खातीर तो आशिर्वादीत करता, कसल्या कारणां खातीर ताच्या आशिर्वादांचो शिवर आमचेर वता, कितें देव म्हजे तान तुजे तान अपेक्षिता. म्हाका न्हू सर्वेस्पर देव म्हजे तान तुजे तान अपेक्षिता एकच, देवान दिल्ल्या आशिर्वादांच्या सावळे काल आमी जियेचय, त्या मानता काल आमी जियेचय, त्या आशिर्वादांच्या पोंदा आमी जियेचय, आशिर्वादांत जियेचय म्हूण देव आमचे तान आशेता. देव आमकां आशिर्वादां दिता वय, पूण ही आशिर्वादां आमी आमची करून जियेचय. तितलेंच देवाची एकच काळजाची आशा. जशें जर तर आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक आस्त बोधीक आनी सगळे वस्तू दिता जाल्यार आवय बापांची एकच आशा आपल्या भुरग्यांनी हांवें दिल्ली ती देणी, हांवें दिल्ली ती ग्रेस्तकाय, हांवें दिल्लें तें शिकप, हांवें दिल्लें तें भांगार दिरवें सगळें आपुरबायेन गळसून ह्या संवसारांत एक यशस्वी जिवीत, परजळीक जिवीत, महिमेचें जिवीत जियेचें म्हणून. त्याच रितीन आमचो खरो बापूय, आमची खरी आवय, आमचो खरो जिविताचो उगम जावन आसलो देव, तेंच आमचे तान आशेता. देखून वी मस्ट ऑलवेज रिमेंबर, वी मस्ट मॅनेज द ब्लेसिंग्स ऑफ द लॉर्ड, वी मस्ट मॅनेज आवर डिवायन कॉल. देखून ह्या रिट्रीट सेंटराचें नांव जावन आसा डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर. वी मस्ट मॅनेज आवर डिवायन ब्लेसिंग्स दॅट वी हॅव रिसीव. येस, केवळ ब्लेसिंग्स आमी जोडल्यार पावना. म्हाका सबार जण ब्लेसिंग जोडतात पूण ब्लेसिंगा खाल जियेनात, आशिर्वाद जोडतात पूण आशिर्वादां खाल जियेनात. आमी पवित्र पुस्तकांतच आमकां जायते दाखले आसात. कोणी व्हड पातक करता या व्हड सूख करता, व्हड शिराप जोड घेता या आपलें जिवीतच नाश करून घेता. तांच्या जिवितांत वर्त्या तरान समृद्धी ग्रेस्त अनुभव केल्ल्या वेळारच दुबळी कश्ट संकश्ट अनुभव केल्ल्या वेळार न्ही. केदार तांच्या जिवितांत समृद्धी ग्रेस्त आनी सर सवलत्यो आनी सर
मजा अनुभव करता तसल्या वेळारच ते आशिर्वादा बदलाक तांच्या जिवितांत सिराप जोण घेतात. आमी पळयता आमकां आसा अर्थ धाकलोच दावीद राय आसा. दावीद राय जेन्ना तो अरण्यांत आसलो, ह्या राणांत ह्या मैदानांनी गोरवां चरयतालो, ताका न्हिदोंक बरो जागो नासलो, खावंक जेवंक सारकें नासलें, पूण तो किर्तनां घडण किर्तनां गावन देवाक अर्घ आनी होगला दितालो. पूण जेन्ना उपरांत तो राय जालो, ताका जायते सेवक आसले, जायते मंत्री आसले, रावोंक व्हड सयत रावळेर आसले, खावंक जेवंक सगळें आसलें, आनी तसल्या समृद्धींत ग्रेस्तकायेन तो आसता आसतना झुजाक वयच्या बदलाक घरांत आळसाय करून तो न्हिदता. वयल्या माळये वयर बेस्टेन्स तो भोंवडी मारता आनी त्या वेळार तळ्यांत नातल्या स्त्रियांचे विणगेपण तो पळयता. थंय तो आकर्शीत जाता, पेल्याच्या स्त्रियेक आपणायता, पेल्याच्या स्त्रिये लागीं व्याभिचार करता, देवाचे उपादेश म्हणटा आनी देवा थावन तो शिराप जोड घेता. देखून आमच्या जिवितांत आमी उडासोरी जाय, आमी आमकां देवान दिल्लीं आशिर्वादां भरिंकर सांबाळून घे जाय. आमी पळयता अब्राहम जेन्ना ताच्या आवय बापायच्या घरांत त्या ऊर गांवांत ताचो बापूय तेरा आनी त्या कुटुंबांत तो आसता आसतना थंयसर बोंब्या पुजा आसली, मुर्ती पुजा आसली, स तरेची पितीसपणां आसली, स तरांचो तत्वार कश्ट दगदणी तो अनुभव करनासलो जाल्यार अब्राहम देवाचो ताळो आयकता, देवाचे आशिर्वाद जोण घेता, थंय तावन तो भायर सरता. पूण जेन्ना ताच्या जिवितांत ग्रेस्काय आयली, समृद्धी आयली, ताच्या भायले मुखांत्र देंवसराची ताळणी ताका आयली, ताका आसल्या त्या गुलाम स्त्रिये लागीं संबंध दवरून घेवन आपणाच्याच सक्तेन एक भुरगें करून घेवंक, संतत करून घेवंक तो प्रयत्न करता. अशें गुलाम स्त्रियेतान गुलाम भुरगो ताका जल्माता. पूण जेन्ना तो देवाच्याच आसऱ्या खाल येता, सर्वेस्पर देवा, म्हज्या गुलाम भुरग्यान म्हज्या संततीक हक्कदार जायचें की, ह्या म्हज्या एका कामाच्या पुतान, कामाच्या मनशाच्या पुतान म्हज्या आस्ती बदेकाचो हक्कदार जायचें म्हणून रडोवन देवा लागीं मागता आसतना सर्वेस्पर देव ताका दिश्टी पडटा आनी म्हणटा, हांव एल शडाय, हांव सर पदवेदार, म्हाका साध्य म्हणचे कितें आसा गी. आनी अशें ताच्या 9 वर्सांच्या प्रायर ताका कसलीच सकत नातल्या वेळार, ताच्या कुडींत भुरगें उत्पन्न करची सकत संपूर्ण तरान खाली जाल्ल्या वेळार, ताचे बायलेचो रक्तस्राव रावन तिचो गर्भ सयत सुकल्ल्या वेळार देवाची पदवी ताच्या जिवितांत प्रत्यक्ष जाता, महिमे बरी जाता. देखून साम पावली म्हणटा ताच्या पत्रांनी, म्हज्या अस्कतकायेंत देवाचें बोळ प्रगट जाता. देखून म्हज्या अस्कतकायेंत थंय हांव अभिमान बघता, होडपण बघता, कित्याक हांव अस्कत म्हणून हांव लेखता आसतना देवा मुखार देवाची पदवी म्हजे थंय प्रगटणेक येता. आमी सदांच देवाच्या आशिर्वादा खाल रावची गरज आसा. देवान आशिर्वादान दिल्यांत पळय. आमी आतां थंयसर तुलान करया दावीद रायाक आनी सालमांव रायाक. दावीद राय एक पावटी फातर केलें हय, पूण सडावत तो किर्तनां गावन देवाच्या हाजेरपणांतूच आसलो. देखून देवाक मानवता, देवाच्या काळजा सांगडो, ताच्या मना सांगडो व्यक्ती तो जाता. ताणें देवाळ बांदूंक ना, कित्याक देवान ताका सांगलें देवाळ बांदिनाका तूं, पूण तुजो पूत सालमांव देवाळ बांदतलो. आनी आतां सालमांवान देवाळ बांदलें, पूण देवाच्या आशिर्वादान थावन तो भायर सरलो आनी देखून ताच्या जिवितांत तो नाश जालो. आमकां वाचूंक मेळटा चरित्रेंत सालमांवाक 700 बायले आसले की, 700 आनी 300 वेश्य आसले की, कॉन्क्युबायन्स पळय पुस्तक म्हणटा. ताच्या काळार ताका झूज करची कसलीच गरज पडना, कित्याक झुजां करची आसली सगळीं दावीद रायान कर आपली आस्त बदीक, आपले राज्य सगळें साम्राज्य, सगळें सिंहासन आनी सगळे मोलादीक वस्तू आपल्या पुता सालमांवाक सोडले. पूण सालमांव कितें करता, त्या ग्रेस्तकायेंत देवान दिल्लीं आशिर्वादां सांबाळूंक आनी अखेर पर्यंत ती समर्पीत रितीन आपली जिणी जियोंक तो निर्फळ जाता या सोलवाता. ही फेल्स टू रिटेन द ब्लेसिंग्स ऑफ द लॉर्ड. 700 बायलांचो ताका गरज आसली गी, ताका 300 वेश्यांची गरज आसली गी, जिवितांत केवल मशेंत गमातान मात ताणें वेळ कशीची आसलो गी. ताणें देवाळ बांदलें हय, पूण त्या देवाळाक वचोन थंयसर मागण्यांत ताणें वेळ करशिल्लो गी. याजकांचो, पवित्र मनशांचो, प्रवाद्यांचो सांगात ताणें केलो गी. ताच्या बदलाक दाविदान देवाळ बांदूना तरी प्रवाद्यांचो, सामुएल प्रवादीचो आनी उपरांत नाथान प्रवादीचो आनी सर प्रवाद्यांचो सांगात ताणें घेतलो. देवाळा वचून अभियाथर श्रेष्ठ याजक असो आनी सर याजकांचो सांगात ताणें घेतलो. याजकांचें मार्गदर्शन घेतलें. किर्तनां गावन देवाच्या हाजेरपणान तो जियेलो. पवित्र पुस्तक वाचून पवित्र पुस्तकाच्या मार्गदर्शना खाल उजवाडा खाल जियेलो.
देखून मोगाच्या तरणाट्यानो, मोगाच्या भुरग्यानं उडान सोरा, देवाच्या आशिर्वादा काल उजवाडाची जिवीत जिया. केवळ शिका पावाना, इंजिनिअरिंग या बायोटेक्नॉलॉजी, सायन्स या कॉमर्स या आर्ट्स, मॅनेजमेंट या खंयचेंय शिकाप, जावं करो चार्टर्ड अकाउंटन्सी या कसलेंच शिकाप तुम्ही शिका, ऊंच शिका, PhD करा, व्हड व्हड कंपनीत काम करा, जायते पयशे जोडा, सगळे सवलती तुमकां आसूं दी, सगळो संवसार तुम्ही भोवा. जर तर देवाच्या आशिर्वादा खाल तुम्ही येना जाल्यार तुमचे जिवीतच देसवाड जातलें. आनी एक आमकां दाखलो आसा गणाना बुकान, बुक ऑफ नंबर्स. आमी थंयसर वाचता, बसयल्या गांवाच्या वाटेर आसता आसतना इस्रायल लोक, आनी थंयसर बसयल्या गांवाक पावता आसतना थंयसर आसलो एक बालाक राय. हो बालाक राय इस्रायल तांचो विरोधी जावन आसलो, तांचो शत्रू, तांचो दुस्मान जावन आसलो. तांकां कशें करी सलवयचें म्हण तो चिंतलो. पूण इस्रायलिता मदें प्रवादी आसले, याजक आसले, निरंतरी मागणे कर, लोकांक पवित्रपणाच्या वाटेन चलोवन आनी लोकांक बोंब्या पुजतावन, मुर्ती पुजतावन, पिथीसपणांतावन भायर हाड, देवाच्या आशिर्वादा खाल जियोंक ते उत्तेजीत करतले, प्रेरण दितले, तांकां मार्गदर्शन दितले. आनी तांचे मदें आसलो एक महान प्रवादी, बालाम प्रवादी. तुमकां वाचूंक मेळटा बालाम प्रवादी विशयान. हो बालाम प्रवादी हो वर्तो प्रवादी जावन आसलो, देवाच्या हाजरपणा खाल जियेतलो. पूण ताका एक अस्कतकाय आसली. कसली अस्कतकाय? पयशांची. कोणें पयशे दिले, कोणें आस्पदीक दिले, तो तांचे तर्फेन देवा लागीं मागून आशिर्वाद जोडिशें करतालो. पयशां खातीर देवाचें आशिर्वाद तो विकतालो, जाल्यारय तो देवाचो मनीस जावन आसलो. बालाक राय बालामाक आपणाचो करून घेवंक प्रयत्न करता. तो बालामाक आपोवन धरता, वाटेर तो बालामाक मेळटा आनी तो बालामाक म्हणटा, तुवें इस्रायलितांचेर शिराप घालूंक जाय. म्हजे व्हड व्हड सैन्य, म्हजे व्हड व्हड शिपायांचो जमो, बऱ्यांतली बरी हातेरां घेवन गेल्यारय इस्रायलीत सलवनान. कित्याक जिवो देव, खरो देव तांचे सांगता आसा, देवाचे आशिर्वाद तांचे थंय आसा. देखून तूं कितें कर, त्या लोकांचेर शिराप घाल आनी जेन्ना हांव तांकां चलोवंक शकतलो, तुका जाय तितले पयशे, आस्त, बदीक, मोलादीक वस्तू हांव तुमकां दिता. बालाम प्रवादी वपता. पळया, बालाम प्रवादी वपता पयशां खातीर, आस्त बदीक. पूण जेन्ना तो शिराप घालूंक प्रयत्न करता, देवाचो ताळो आयकता. वाचा तुमी थंयसर गणाना बुकान, देवान आशिर्वाद केल्ले घाल्ल्याक कोणूच शिराप घालूंक शकना. देवान आशिर्वाद केल्ले कोणूच शिराप घालूंक शकना. पळया, म्हाका जेन्ना परतून परतून तुमच्या काळजांत ही उतरां गुणगुणोवन दी, तुज्या तोंडांत सांग, देवान आशिर्वाद घाल्ल्यांक कोणूच शिराप घालूंक शकना. देवान आशिर्वाद केल्ले कोणूच शिराप जाल्लें जावंक शकना. देवान आशिर्वादीत केल्ले कोणूच शिराप जाल्लें जावंक करूंक शकना. कित्याक देवाचें आशिर्वाद तांचे थंय आसता. आनी देखून बालाक रायाक सांगता, म्हज्यान शिराप घालूंक जायना, कित्याक देवाचो आशिर्वाद तांचेर आसा. देखून बालाक राय बालामाक विचारता, तर आमी कितें करीत? तेन्ना बालाम बुतवून देखून बालाक रायाक तो म्हणटा एक उपाय तो शिकयता. इस्रायलीत देवाच्या आशिर्वादा खाला आसा, देवाच्या उपादे संकलात जियेता. तांकां देवाच्या आशिर्वादांतल्यान भायर हाडूंक तुवें एक उपाय करीत. कसलो उपाय? तेन्ना तो म्हणटा, बालाक राया, तुज्या मदें जायत्यो स्त्री आसा जे कोण अनैथीक रितीन जियोंक तयार आसात. तसल्या तरणाट्या सोबीत स्त्रियांक इस्रायलच्या शिपायां मदें धाड. ते तांचे थंय आकर्शीत जातले. आकर्शीत जावन तांचे थंय वायट कर्ण्यो करती जाल्यार ते देवाचो उपादेश व्याभिचार करिनाका, पसदेपण आदरिनाका, अनिश्कळपण करनाका, हो देवाचो उपादेश ते मोडटले. दुसरे, ते तरणाटे स्त्रियो इस्रायलच्या मदें बोंब्या पुजा, मुर्ती पुजा आनी पिथीसपण हाडटले. अशें देवाच्या आशिर्वादांत थावन भायर सरतले. आनी आमी जाणाव म्हाका जेन्ना कशें इस्रायलचे सबार शिपाई आड वाटेन गेले. आज कितलेशे तरणाटे, कितलेशे भुरगीं, कितलेशे आवय बापूय, कितले कुटमान देसवाट जाल्यान. मुर्ती पुजा, बोंब्या पुजा, माट मंत्रां, पिथीसपणां, हात वाचचो, हणे बाराप वचचें, नखेत्र वचचें. म्हाका जेन्ना आमकां ते साहजल्ले न्हय देवाच्या भुरग्यांक. देवाच्या भुरग्यांक म्हाका जेन्ना असले संगती साहजल्ले न्हयच. कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र 6 वचोर 9व्या वळीर आनी 10व्या वळीर आमी वाचता. अन्याय करतले कोणूच देवाच्या रासांत रिकचे नात म्हणून हांवें तुमकां सांगूंक ना गी. व्याभिचारी, लोभी, अबस्वार्थी, स्वालिंगिकामी, आमालकोर, फडकिरे जिबेचे आनी जायते उल्लेख थंयसर आसा. हे कोणूच देवाचे रास जोडूंक शकचे नात. आजकाल मोगाच्यान आमची भुरगीं बऱ्यांतले बरे, तरणाटे बऱ्यांतले बरे शिकप जोडलां, जायती ग्रेस्काय जोडल्या, पूण मोगाच्यान नाश जावन आसात. कित्याक देवाच्या आशिर्वादा खाल जियोंक ना. देवान दिल्लीं आशिर्वादां
देवान दिल्लीं तालेंतां देणी जाणवाय बुदवंतकाय उगडासाचें सकत आनी बऱ्यांतलें बरें हय बऱ्यांतलें बरें शिकप आमची तरणाटीं आमची आतांची मनशां 12 जाणां चडल्यान बऱ्यांतलें बरें काम आसा जायते पयशे आसात बँकांत जायते आस्तपदीक आसा पूण मोगाच्यान उडासर या देवान दिल्ले आशिर्वाद आमी मॅनेज करया लेट अस मॅनेज द ब्लेसिंग्स ऑफ द लॉर्ड खंयच्याच कारणा खातीर देवाच्या आशिर्वादाच्या सावळेत हांव त्या वेंगेत हांव थंय थावन आमी भायर सरचे नाका बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल आमी ध्यान करया आमी दोळे धांपून मागया सर्वेस्पर देवा सर्गींची सर आशिर्वादां आमचे वयर वतून तुवें आमकां ग्रेस्त केलें एफेसकारां बरलें पत्र 1:3 वळ हर्शिल्लो जावं देव आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्तांत आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान सर्वेस्पर देवा ही आशिर्वाद आमच्या जिवितान आमी आपणाव बऱ्या तरान करसूं जिविताच्या अखेर पर्यंत तुज्या आशिर्वादा खालच जियोंक ह्या संवसारांत यशस्वी जिवीत दिवंक आनी सासणीक जिवीत जियोंक आमकां तूं फावो कर सम्याक आमच्या जिवितान आमी स्वागत करया काळजांत म्हज्या मनांत म्हज्या आमच्या कंताराच्या बुकांत कंतार नंबर L2 पेज नंबर 157 L2 ऑन पेज नंबर 157 काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये आपया जेजू तुमच्या भोगणांनी आनी तुमच्या चिंतनांनी भोगणान म्हज्या चिंतनान म्हज्या भोगणान म्हज्या चिंतनान म्हज्या भोगणान म्हज्या चिंतनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये आपय जेजू कुडींत म्हज्या आत्म्यान म्हज्या जेजू कुडींत येता आसतना माथ्यार थावन पांया पर्यंत तुज्या कुडींत असली हरी एक पिडा जेजू कोण करता क्लेम दिस ब्लेसिंग आपणाय ही बरी भलायकी आपणाय समिया जेजूची दैवीक चिकित्सा गुण करता हरी एक व्हायरस हरी एक बॅक्टेरिया तुज्या कुडींतल्या भायर घालता हरी एक तुज्या आत्म्याक लागली देवसराचे खोटेपणाचे सगत पाताळाचे सगत वायट संवय संपूर्ण तरान जेजू तुजे तान मेकळे करता नितळ करता तुजी कूड आनी आत्मो हरी एक आशिर्वादान तुजे थंय व्हळाशी करता आपय जेजूक
कोडीन म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान म्हज्या कुडीन म्हज्या आत्म्यान म्हज्या कुडीन म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावो जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावो जेजू तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावो जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावो जेजू तूं ये जेजू आपय जेजूक आपय जेजूक तुज्या कुटुंबान आपय तुज्या कश्टान कोणा काम ना जेजूक आपय तुमच्या कश्टान जेजू म्हाका काम फावो कर थोबार जाणां हांगासर मागोन आसात काम तांकां बरें काम जाय जे गूड एम्प्लॉयमेंट मागोन आसा तुमच्या त्या बिझनेसांत व्यापार वहिवाटांत देवान आशिर्वाद जोडचे खातीर आशिर्वाद घालच्या खातीर तुमच्या शेता बेटांचे आशिर्वाद घाली खातीर तुमच्या कुटुंबान देखून जेजूक आपय घरांत शांती समाधान लाभच्या खातीर घोवा बायलां मदें विशेष माया मोग सबार घोव बायलां आसात एकामेकाक समजना पतीन आशेता घोवाच्या मोगाक पूण घोव तो मोग दिना सबार घोव आशेतात बायलेन समजोवच्या खातीर बायलेन मोग दिवच्या खातीर दिनात सर काजारी जोड्यान ह्या सगळ्या समयात जेजूक आपया तुमच्या कुटुंबांत आपया तुमच्या काजारी जिवितांत भुरगीं सबार जाणां आशेतात आवय बापायनी वायट सवय सोडिची कुटुंबांत भुरग्यांक सांगता बरो वेळ करची भुरग्यांक समजून घेवचे भुरग्यांक सांगता वेळ करची म्हणून देखून भुरग्यांनो मागा तुमच्या कुटुंबांत जेजूच्या हजरपणान मागा तुमी जेजू लागीं मागा कुटुंबांत येवच्या खातीर तुमच्या व्यापार वहिवाटांत तुमच्या शिकपान तुमच्या कामाच्या जाग्यार जेजून येवच्या खातीर मागा जेजू लागीं कुटुंबांत म्हज्या कश्टान म्हज्या कश्टान म्हज्या जेजू तूं ये जेजू कुटुंबान म्हज्या कश्टान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या कश्टान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावो जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावो जेजू तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावो जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावो जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावो जेजू तूं ये जेजू तुजे मागणें आयकोन आसा ल्हान भुरगीं आस्पत्रेंत आसात आवय बापूय रोडान मागोन आसात जेजू म्हज्या भुरग्याक गूण कर म्हण जेजू तुजें मागणें आयकोन आसा तुज्या भुरग्याक गूण करन आसा जोशुआ एरन रियोना सियाना रेलिना फेल्सिटा विविध भुरग्यां खातीर मागोन आसा आवय बापूय तुज्या भुरग्यांच्या देवाचे आशिर्वाद वाळून येता जेन्ना आमी गायता गीत I14 on page number 117 पेज नंबर कंतर नंबर I14 तुजे थंय आसा वाळची जर सोमया ती म्हजे थंय वाळाशी कर जेजू लागीं आमी मागया
तुझे तय असा वळची जर सोम्या तुझे तय असा जीवे तुझे तय असा दया मम्या तुझे तय असा काकू तुझे तय असा वळची जर सोम्या तुझे तय असा जीवे तुझे तय असा दया सोम्या तुझे तय असा काकू तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता. तुझे तय असा सस्निक जीवित सोम्या तुझे तय असा दैविक जीव तुझे तय असा विषय सोम्या तुझे तय असा समाधान तुझे तय असा सस्निक जीवी सोम्या तुझे तय असा दैविक जीव तुझे तय असा विषय सोम्या तुझे तय असा समाधान. तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता. मोगाच्यान ह्या घडये देवाची आशीर्वादा वळोन आसात. जे कोण भुरग्यांच्या देण्यातली मागून आसात काजारी जोडे तांचे थंय देवाचे विस्नार आशीर्वादा वळोन येतात. तुमकां बेगीनच भुरग्यांचे देणे देव फाव करता. फात्या तुमी विश्वास दवरा. कॅन्सर पिडेतावन कश्ट जाल्यानो समी जेजू ह्या घडये तुका गुण करनासा. फात्य तूं तुझे बसत आनी तुज्या मोगाच्या मनशाक वचत. तुवें मागल्या ती जिविताची गुण करची जर तुजें तें व्हडोन येता तुज्या मोगाच्या मनशान ती. तुवें मागलें तुका मेळ्ळांच पूण सत्मान आनी तें तुजेंच जातलें. तुका बऱ्यांतलें बरें काम फाव करता. प्रमोशना खातीर मागून आसात. यू वील गेट द बेस्ट ऑफ प्रमोशन. परगां वचोंक आसा तुका वचोंक जाता. तुका ती विजा मेळटा. वय उक्ते जातात सगळे दारवाटे. उक्ते जातात सगळे नवे नवे ऑपॉर्च्युनिटी नवे नवे अवकाश. वय तुज्या भुरग्यां खातीर मागोंक आसा. जर्मनी वचोंक या इटली वचोंक कॅनडा वचोंक या ऑस्ट्रेलिया वचोंक साध्य जाता आनी तुजी भुरगीं बरो फुडार आसा करतात. पळय कोणाचे पांय ते डायबिटीसा वरीं कातरीचे म्हळ्यार दाक्तरान आम्पिटेट करीचे म्हळ्यार पूण तुजें मागणें देव आयकता. आम्पिटेट करनासतनाच बरो जाता तुजो मोगाचो मनीस. ह्या तूंच बरो जाताय. भावार्थान तूं पातये विस्वास दवर. सगळे आशिर्वाद आमी देवा तावन चडच्या खातीर साध्य जाता जाल्यार थिमी घाल देवा लागीं आशिर्वाद जोड घे. देवाचें आशिर्वाद तुजें तें व्हडोन येता. प्रार्थोया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगा सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता. तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग